जरी वजरे बायो सांबाळपाक सरकार कितले गंभीर आसा खबर ना, पूण कांय कडेन गांवची वळख आसलेल्यो झरी नानपैत जायत गेल्यात। साळगांव सालमोनची झर तेतूंतलीच एक। ही झर सांबाळपाचो वेळ येयला, नाजाल्यार साळगांवचो एक जिणेस्त्रोत नश्ट जातलो हे खरें। पळयात नितिक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। साळगांवची फामाद झर म्हणटा ती सालमोना स्ट्रीट, पूण आयज जर आमी ह्या झरीची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा। इतली हे झरीचे पाणी जे आसा म्हेळें जाल्लेलें आसा की हे उदक जे आसा पयलीं लोक पिवपाक वापरताले, पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की तें उदक आमी पिवपाक वापरूंक शकना। कितलेशेच लोक हांगा हे उदक आहा झरीचे ते उदक खावपाक व्हरताले, हांगा लोक न्हाताले, तशेंच लोक हांगा कपडे धुताले। पूण आयज ह्या झरीची अवतिकाय बरीच पिड्ड्यार जाल्ली आसा। ह्या झरीचो मेंटेनन्स जाल्लो ना। 2 फावटी ही झर रिनोवेट केली, पूण अजूनय त्या झरीची परिस्थिती एकदम वायटूच आसा। कितलेशेच आमदार हांगा येवन गेले, पूण कोणीच ह्या झरीचो मेंटेनन्स म्हणटा तो केल्लो ना। रिनोवेशन जाता, पूण त्याची कोणूच फुडें मेंटेन करिना। आयज ह्या गांवांतले लोक पयलीं हे जे उदक आसा, कोण दुयेंस आसत जाल्यार हांगा ह्या झरीन न्हाताले, पूण आयज ह्या झरीची परिस्थिती एकदम वायट आसा। ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन ही जी झर आसा ही मेंटेन करपाक जाय, आनी जे निसर्गरम्य जे वातावरण हांगा पयलीं पळोवपाक मेळटालें तशेंच आयज दवरपाची गरज आसा। आदी लोक हे झरीचे उदक पियेतालो, झर सांबाळिना, वाट लागली, उदक पेड्ड्यार जाले। गांवांत झर आसून लेगीत नळ मागचे पडले, नळ दगा दितात, जाय तेन्ना उदक दिनात। आयकात थळाव्यांचे हाल। आमी पयलीं न्हू हांगा घरा बांदले न्हू तेन्ना आमी उदीक हेत घालताले, आनी आमकां मागीर उदीक हेत आमी मागीर पिड्ड्यार जालें उदीक न्हू, तर आमी नळ घेतलो। नळाचें उदीक आमकां लेट अशें 3 कडेचा बी उदीक येता, आमी तें दागण करून उदीक भरता, आनी मागीर सकाळीं आमकां रोखडेंच उदीक वयता। आनी नाजाल्यार उदीक आमी व्हरपा येतात, कपडे धुवपाक येता, उदीक व्हरपा येतात। आतां हे घाण उदकान तुमी कशें कितें सर्वायव करता फुडें? तेतूनच घेता कपडे, कपडे धुवन वयता आमी। रातचे लेट येता, 12 एका केन्ना येता, आनी 7 जावच्या आदी उदीक वयता। आमी अशेंच येवन कपडे धुवन वयता। आनी 4 दीस जाले कोणी वयर हागान थेयलेले, वयर थंय उदीक येता पळय ते हेचेर हागान थेयलेले, उदकान हागान थेयलेले म्हळ्यार आमकां कोणी फोन केलो, आमी येवन पळयले जाल्यार खरेंच कोणी हागान थेयलेले। मारूंक येता तुमी विचारूंक, आमी बायलां न्हू म्हणून बियान मागीर वयता। आमी उदीक तरी नसले न्हू खावंक तरी आयदनां हाडून सगळी आमी हांगा कळश्यो बी सगळे भरता, गाडी लायता, आनी हेच उदीक आमी व्हरान घरा कडेन आयदनां धुता, न्हाता, सगळे हेच उदीक असलेच व्हरान आमी वापरता उदीक। न्हू हांगा घरा बांदले न्हू तेन्ना आमी उदीक हेत घालताले, आनी आमकां मागीर उदीक हेत आमी मागीर पिड्ड्यार जालें उदीक न्हू, तर आमी नळ घेतलो। नळाचें उदीक आमकां लेट अशें 3 कडेचा बी उदीक येता, आमी तें दागण करून उदीक भरता, आनी मागीर सकाळीं आमकां रोखडेंच उदीक वयता। आनी नाजाल्यार उदीक आमी व्हरपा येतात, कपडे धुवपाक येता, उदीक व्हरपा येतात। झर ट्युरिझमान बांदून दिल्या, पूण नियोजन सारकें ना। कशी बांदप थळाव्यांक वा पंचायतीक विचारलें ना। हे झरीचे उदक पियेवपाक वापरताले, आतां न्हावपाकय येवपाक भियेतात। थळाव्या पंचान ट्युरिझम मिनिस्टराक उलो मारला, पुलिसांकय ताणें उलो मारला, कित्याक तो आयकात। 40 वर्सां जालीं हांगा जा सगळे उठता उठता खावपाक जेवपाक दोंगर। आज ह्या झरीची अशी परिस्थिती जाल्या, पंच आसून ह्या वाड्याचो कांयच करूंक शकना हांकां, कित्याक हे ट्युरिझमाच्या नांवान हेच्या नांवान कॉन्ट्रॅक्ट घेतात, हेची हालत केल्या सामकी वायट। आतां ट्युरिझमा म्हणून घेतलेली बांदपाक करोडांनी खर्च केला, आतां कळना उदीकूच इतल्या फ्लो जायना, जो कोर आसता तो मातयेचो जमनीन तो पिड्यार जाला, सगळी विटंबना जावन पडल्या। हांगा आमचे भुरगेपण आमकां आवय पळय जोर येयलो, फुगांव येयले, हुरहुरे येयले, बाय डिजीज येयले, कितें जालें हांगा स्किनीक कितें जालें आमकां पयलीं हें उदीक दोतोर केन्ना पळोवंक ना आमी भुरगेपणांत। हेचेर न्हाले धुले साफ सफाई घरा 2 दाड न्हाता न्हावयताले आई आमकां। पूण आतां तीच परिस्थिती अशी येयल्या की ह्या उदकांत न्हावंक गेलो, बसोंक गेलो, उर्वरे परते येतले तुका तें अशें जावन पडलां आमचें हालत। हांव इतलें सांगूंक सोदता सगळ्या हांकां आमच्या ट्युरिझमाक बी, जर तुमी कसले कॉन्ट्रॅक्ट घेतात, कसलेच कितें घेतात, तर ताका सारो पिरो हें लायात, म्हणजे निकाल करात तेजो बरे भाशेन। मागीर एकदां कॉन्ट्रॅक्ट जालो काबार जाल्यार काबार तेजी मेंटेनन्स करतलो कोण, हेचेर कोण उलयना। कळकळीची विनंती पुलिसांक, सालिगांव पुलीस स्टेशनाक, प्लीज सालमोना झर आसा आमची, ते झरी मातशें रेगुलर पेट्रोलियम करात। कोण भुरगे येतात आफ्टर 6 o'clock 7 o'clock येयले तांकां स्ट्रिक्ट एक्शन घेयात, मातशी कितें करतात ते पळयात। कोण सोरो पियेता, कोण कितें करता, बाटल्यार उडयता, आख्खो तो वार पिड्यार केला।
एरिया पिड्यार केल्या त्या कितें करतात ते खबर ना म्हाका पळय आमचे गांवचे लोक मुद्दम ते काडलेले सो तेंचे कडेन तुम्ही बायट घ्या तांकां विचारा दोन उतरां ती सांगतली कशी हाल जाल्या ती आमचे ही बायलां जी आसात आमची ती रेगुलर कपडे धुवन येवपी आयजीन काळ न्हू आमी जल्मा येवच्या पयलीं ती हांगा सो तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलो खूब त्रास काडटा आवडे उदकाक लागून आमकां वाठाराक हे सालमोनच्या वाठाराक उदीकूय ना हे सांगता PWD सांगता हांव ते सांगून दवरता येदी व्हडली झर आसतना आमकां लोकलांक उदीक ना हांगा सालमोना वाड्याचेर उदीक ना PWD हे सांगता हांव इतली बरी ब्युटिफूल झर आसतना लोकांक तर हांव उदक ना हेच्या 20 वर्सां पयलीं 10 वर्सां पयलीं आमी उदकाक पादिशन नासले एटलीस्ट 2 कशे घेवन येताले सो आतां व्हरा शकना उदीक सो प्लीज PWD सांगता हांव उदकाचो सोर्स आहा तो क्लीन करून दियात आमकां गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी संगीता ओली.